आतां कितें केलें, ते कारापूरसून धांवणेल्या पळय नुस्तें घेवन ते येवन वाळपय त्या सायल्यानी बसता नुवाच्या पेट्रोल पंपाच्या सायटी. आनी मार्केटान कोण एक परत येयना. पर्सनाक हाडलो, तेणी कितें सांगलें, ते पंचायत एरियेक पडटा तेन्ना पुलीस स्टेशन तांकां उठोवंक शकता म्हणून आमी आयज सायबा कडेन पुलीस स्टेशनाचेर येयले. पुलीस सायबान कितें सांगलां ताका आमी उठयता. पंचायतीचो एक हें जाय आमकां, ठराव जायो की ताका पंचायतीचो ठराव जाय की की ताका उठय अशें म्हणून. तेन्ना आमी पुलीस आमी वचोन ताका डायरेक्ट उठोवंक हाडटा, उठयता म्हणून सांगलां तेणें. कित्याक जायना, नुस्तें भायर उडोवचें पडटा हाडलेलें. आमी आतां कितें करपाचें? हे जे कोण एक्शन घेयना जाल्यार आमची सगळीं नुस्तेकारां वचून आमी थंय बसपाचो आनी तेजे उपाय कांय ना. आनी जागा खाली आसा मार्केटान, तेंच्यांनी येवन हांगासर मार्केटान येवन बसूंक जाय. ताका खाली आहा तेंच्यानी येवन बसपाचें. सांगलां की आमकां तेणी सांगलां तांकां जागो दिता बसपाक, तेणी येवन मार्केटान बसपाचें. आमकां तेणी मार्केटान बसले म्हणून आमकां प्रोब्लम ना. आमी एकाच जाग्यार नुस्तें विकपाचें, रोडार विकपाचें अशें बंद करपाचें. हे आमी हेका लागून आमी मुन्सिपाल्टीन गेल्ली. तर हांवें म्हणलें तें आमचे हितून पडना. हांवें जितले बी मुन्सिपल एरियान बसताले पळय नुस्तेवाले आनी जे कोणी कोणी कंप्लेन केले तांकां काडून हांव उखलून आमचे फीश मार्केटात थंय बस म्हूण सांगलें. आनी तांकां कोणाक एलाव करना मुन्सिपल एरियान आसा ते. हे आमच्या एरियान पडना, ताका लागून हांव तांकां हें करिना. तांकां इतलें सांगलें की समज ते बसपाक तयार आहा मुन्सिपल एरियान आमचे मुन्सिपल मार्केटान, आमी तांकां कावन्सिलाक आमी रेडी आसा ताका बसोवपाक, प्रोवायडेड तेंच्यांनी तांकां ते जागो एडजस्ट करून दिवंक जाय. आनी पब्लिकाक बी अवेरनेस हें सांगता की एक सायडीक नुस्तें गावलें जाल्यार तुमकांच बरें पडटलें, हेवटेन तुमकां भोंवपाची गरज ना.